हरे कृष्णा. आयज आमी कंटिन्यू करया. सर गौर कथाचो 21वा दीस आसा. तर आयज हांव थोडे विशेष काल म्हाका वाचतना कळ्ळें की जी मध्यलीला आहा ते चडशी आमची सोंपलेली आसा. तर आयसून अंत्यलिलाचे हांव थोडे भाग घेतलो. तर आयचे एक विशेष भाग आसा. खास करून चैतन्य महाप्रभू लोकांचो जेन्ना उद्धार करता न्हू ते 3 प्रकारचे उद्धार आसता. पयलो चैतन्य महाप्रभू साक्षात जेन्ना कोणाक मेळटा, चैतन्य महाप्रभू जेन्ना कोण पळयता ते एक प्रकार आसा. दुसरो प्रकार चैतन्य महाप्रभू केन्ना केन्ना आपले खास भक्तांच्या शरिरा भितर वयताले, ताका आवेश म्हणटात. त्या भक्तांच्या भितर वचून चैतन्य महाप्रभू ते लोकांचो उद्धार करतालो. तसो एक भक्त आसलो, ताचें नांव आसलें नकुल ब्रह्मचारी म्हणून. तेचेर थोडी चर्चा आसतली. आनी तिसरो चैतन्य महाप्रभूक जेन्ना भक्त आफयताले तेन्ना येताले, तर तशेंच त्या रुपान सुद्दां चैतन्य महाप्रभू उद्धार करतालो. तर चैतन्य महाप्रभूचो एक भक्त आसलो जे नरसिंहानंद ब्रह्मचारी आशिल्ले. ते चैतन्य महाप्रभू स्वता आपल्या ध्यानांसून आफयताले आनी चैतन्य महाप्रभू लोकांचो उद्धार करतालो. तर ही आमी 3 लिला आहा ती थोडी विस्तार रुपान पळोवपाचो प्रयत्न करया. तर चैतन्य महाप्रभू जेन्ना येयले, अवतरीत जाले, तर तेंचो प्रामुख्य लोकांचो उद्धार करपाचो मूळ उद्देश आशिल्लो, नाल्यार एक विधी आशिल्ली ती म्हणजे स्वता. आनी खास करून जेन्ना चैतन्य महाप्रभू लोक सगळे पळयताले की तेंची इतली सुंदर आशिल्ले की तांकां पळोवन आनी तेंचो संग करून ते भक्त जाताले. आनी चैतन्य महाप्रभू लेक्चर बीन चडशे कांय घेयनासले. चैतन्य महाप्रभूची प्रिचींग सिंपल, फक्त संकीर्तन करा, कीर्तन करा आनी डान्सिंग करा, फक्त सिंपल डान्स. तर हे माध्यमांसून आनी जेन्ना बाकीचे लोक आसा ते पळयताले चैतन्य महाप्रभू ते पळोवन भक्त जाताले. जशें सांगलां आमकां दक्षिण भारत सुद्दां. आनी जे लोक पळोवन भक्त जाल्ले ते जेन्ना घरा वयताले तांकां पळोवन घरांतले लोक सुद्दां भक्त जाताले. तर आमी चिंतूं शकता की स्वता जेन्ना भगवंत कोणाची कृपा करता ती कृपा तिसऱ्या कडेन चवथ्या कडेन फुडें फुडें पावत वयता. तशी आमची सगळी भक्ती अशी वाडत, आमकां वाडोवपाक जाय की आमच्या संघान सगळें कोण येता न्हू तो पयलो तर भक्त जालो, त्याच्या संघान सगळें कोण येयलो फुडलो सगळें ताका मेळटा, ताका सगळें भक्त करपाची इतली शक्ती आसपाक जाय. श्रील प्रभुपाद सुद्दां जेन्ना प्रचार करून वयताले एकट्याक, रशिया आमी आतां जाणा रशिया आनी भारता मदें डिबेट आसा की भारतान चड भक्त आसा काय रशियन चड भक्त आसा. ज्या रशियन इंडियेच्या फाटल्यान जर सगळ्यांत चड डिवोटीज आसा रशियन आसा. आनी पयलीं श्रील प्रभुपाद थंय गेल्ले आनी श्रील प्रभुपाद एकट्या दोग जाणांक मेळ्ळे न्ही, एकट्याक सारकी फिलॉसॉफी सांगून गेल्लेले आनी एकटो थंयसून आतां ते इतले वाडलेले आसा. म्हणजे साधू संघ म्हणटा ते, साधू संघ सर्व शास्त्र कहे, लव मात्र साधू संघ सर्व सिद्धी हय. साधू संघ लव मात्र म्हणजे 1/12 ऑफ अ सेकंड. आमची निमिश आसता, दोळे उगडटा आमी बंद जाता, त्याचे जरी एक भाग तो लव. म्हणजे खूब कमी इतलो सरी आमकां साधूचो संघ प्राप्त जाय जाल्यार आमकां सर्व सिद्धी होय, सगळें आमचें आयुश्य परफेक्ट जाता म्हणटा. तर अशें चैतन्य महाप्रभू जेन्ना कोणाक कोणाक मेळटाले तेंचें आयुश्य सारकें परिवर्तन जातालें आनी तांकां ते शुद्ध भक्ती दिताले सारके. तर हे पयलें आसा. दुसरो चैतन्य महाप्रभू केन्ना केन्ना आपले खास भक्त आसा तेंच्या भितर वयताले. तसो एक चैतन्य महाप्रभूचो भक्त आसलो तो म्हणजे नकुल ब्रह्मचारी. तर नकुल ब्रह्मचारीच्या हितून कृष्ण चैतन्य म्हणजे चैतन्य महाप्रभू आवेश केल्लो, चैतन्य महाप्रभूच्या भितर आशिल्लो. तर हे इतले सुंदर हे करताले, म्हणजे चैतन्य महाप्रभू त्याच्या भितर आवेश केल्ल्या कारणान ते अशी लिला करताले की लोकांक कळनासले. केन्ना केन्ना ते व्हडल्यान नाचताले, केन्ना केन्ना व्हडल्यान हांसताले. तर थोडे लोक ताका पिसो म्हणून समजताले. म्हटल्यार जाल्लें कितें, ते ज्या लोकांक मेळटाले तांकां सगळ्यांक चैतन्य महाप्रभूची कृपा दिताले, कित्याक चैतन्य महाप्रभू स्वता त्यांच्या शरिरान आशिल्लो. ताका दिसतालें की ताका भुतान धरला म्हणून, त्याच्या भितर भूत गेला अशें दिसतालें. म्हणून त्याच्या भितर भूत वचोंक नासलो, त्याच्या भितर स्वता चैतन्य महाप्रभू गेल्लेले आनी चैतन्य महाप्रभू त्याच्या शरिराच्या माध्यमांतसून सगळ्यांचो उद्धार करतालो. ते खातीर जेन्ना ते उलयताले, जेन्ना ते कितें म्हणटाले तेचो भान आसनासलो, कित्याक ते दिव्य स्तरार काम करताले. म्हणजे चैतन्य महाप्रभू त्यांच्या शरिरान गेल्ल्या ते अशें लिला करताले. तर लोकांक कळ्ळें की चैतन्य महाप्रभू त्यांच्या शरिरान गेला, तर हजारांनी हजारांनी लोक त्याचे दर्शन घेवंक येताले आनी तो तांकां आशिर्वाद दितालो, दर्शन दितालो, तांकां कृपा दितालो. म्हटल्यार जालें कितें, एक भक्त आशिल्लो चैतन्य महाप्रभू, आनी एक भक्त आमी आयकला आसतलें शिवानंद सेन म्हणून. शिवानंद सेनूय एक चैतन्य महाप्रभूचो निजी पार्षद. ताका दिसपाक लागलें हो मातसो नाटक करता दिसता म्हणून, कित्याक नकुल ब्रह्मचारी चैतन्य महाप्रभू खरोच येयला काय ना पळोवया म्हणून. तर शिवानंद सेन ते नकुल ब्रह्मचारी त्याच्या गांवांत वयता, ताका मेळपा खातीर वयता आनी पळयता की थंय हजारांनी हजारांनी भक्त येयल्लेले आसा आनी सगळे लायनीन उबे आसा थंयसर आनी गर्दी पडलेली सारकी. शिवानंद सेन फाटल्यान आसता आनी लोकांक
नकुल ब्रह्मचारी दिसाय नासलो. नकुल ब्रह्मचारी फुडें रावन सगळ्यांक आशिर्वाद दितालो, तांकां तेंची याचना स्विकार करतालो. तर तो नकुल ब्रह्मचारी दिसाय नासलो. शिवानंद सेन मनांतल्या मनान चिंतपाक लागता, जर खरोच चैतन्य महाप्रभू नकुल ब्रह्मचारीच्या शरिरान आसा तर नकुल ब्रह्मचारीक म्हाका आफोवपाक जाय म्हणटा. हांव कितें विचारनासतना इतलेंच न्हू, नकुल ब्रह्मचारीन आपणाय मंत्र आसा म्हणटा, आपूण एक सिक्रेट मंत्र करता, ते कोणाचे मंत्र ते सगळे सांगपाक जाय म्हणून सांगता. तर शिवानंद सेन एक मंत्र म्हणटालो, ते कोणाक खबर नासता कसले मंत्र म्हणटालो. जर चैतन्य महाप्रभू साक्षात नकुल ब्रह्मचारीच्या शरिरान गेला तर म्हाका पयलीं आफोवपाक जाय नकुल ब्रह्मचारीन. इतलेंच न्हू, म्हाजो मंत्र कसलो तो सुद्दां सांगपाक जाय. इतलें म्हणटा तो, मनांतल्या मनान चिंततालो. तितल्यान कित्याक हांवें सांगलां, नकुल ब्रह्मचारी आतां चैतन्य महाप्रभू जांचे भितर आवेश आसा तांकां सोमती भान येता आनी ते 4 जाणां आफयता. हांगा या म्हणटा, तुमी 4 जाण वचा, 4 जाण वचा म्हणटा. आनी थंय पळय शिवानंद सेन आसा म्हणटा, ताका आफोवन हाडा म्हणटा. तर हेंच्यांनी शिवानंद सेन कोण तो पळोवंक नासलो. तर 4 जाण भक्त धांवन वयता आनी थंय व्हडलें उलो मारता, शिवानंद सेन कोण आसा हांगा यो म्हणटा, नकुल ब्रह्मचारी तुमकां आफयता म्हणटा. हे शिवानंद सेन या म्हणटा. तर शिवानंद सेन फाटल्यान आसता, लिपोवन रावलेलो आसता. ताका जेन्ना नकुल ब्रह्मचारी आफयता तो येता तेंच्या कडेन आनी कुशीक वचून बसता थंयसर, नकुल ब्रह्मचारीच्या फुडल्यान वचून बसता. तर नकुल ब्रह्मचारी तांकां सांगता, तुज्या मनान जे शंका आसा ती काडून उडय म्हणटा. तुका दिसता आपणाक खबर ना काय म्हणून, तूं आपल्याक कितें चिंतताय ते तुजे मनांतल्या मनान जो मंत्र करता तो म्हणटा गौर मंत्र, म्हणजे गौराचेर मंत्र, आनी ताका 4 हे आसा म्हणटा, सिलेबल आसा म्हणटा. तर जेन्ना शिवानंद सेन कळटा की नकुल ब्रह्मचारी सारको सांगता मंत्र खंयचो म्हणटा आपूण तो, ताका पडटा की हो नकुल ब्रह्मचारी खरोच त्याच्या भितर कितें केला, चैतन्य महाप्रभून आवेश केला. आनी तो आपली क्षमा मात जाली म्हणटा, आपली चूक जाली की आपल्यान तुजे डावट घेतला, आपल्यान शंका घेतली म्हणून. आनी अशें ताका सगळ्यांक पटोवन दिता की खरेंच चैतन्य महाप्रभू नकुल ब्रह्मचारीच्या शरिरान गेला आनी ते त्याच्या शरिरांसून लोकांचो उद्धार करता. तर अशी दुसरी चैतन्य महाप्रभूची लिला आसली की केन्ना केन्ना खास भक्त आसता ते तेंच्या भितर वचोन ताका आवेश म्हणटा. तशें कृष्णाचे सगळे कितले आवेश अवतार आसता. कृष्णा आपली शक्ती दिता खास करून थोड्या भक्तांक, जे करून ते आपले उद्धार करूं शकता. तशें ताका शक्त्यावेश म्हणटा, म्हणजे देवाची शक्ती वयता म्हणून ताका शक्ती आनी आवेश, शक्त्यावेश अवतार म्हणटा. जशें आमचे शिला व्यासदेव आसा ते शक्त्यावेश अवतार आसा. ते एक जिवात्मा आसा, पूण केन्ना केन्ना तो जिवात्मा साक्षात कृष्णा येता आनी व्यासदेव जाता. की व्यास म्हणजे जो व्यक्ती साद्या उतरान सांगूंक जाय जाल्यार जो ऑडियो आसा तो हे करता, वर्ड फॉर्मॅटान कन्वर्ट करता. म्हणजे जे आयकपाचे स्मृतीन आसा, जे आमचे ज्ञान आसा ते तो साक्षात बरोवन काडटा, ताका व्यास म्हणटा. आनी आमचो जो व्यास आसा तो कृष्ण द्वैपायनीय व्यास तेचें नांव आसा. कृष्ण म्हणजे तो सावळ्या रंगाचो आसलो, कृष्णा भशेन त्याचो रंग आसलो. द्वैपन म्हणजे तो एका द्वीप नाल्यार एक आयलँडाचेर त्याचो जन्म जाल्लो. आनी व्यास म्हणजे तो फुडें वचून कितें करतलो, सगळे जे ऑडियो आसा ताका तो टॅक्स्ट फॉर्मॅटान कन्वर्ट करतलो. तर हे कृष्ण द्वैपायनीय व्यास आसा. तशें चैतन्य चरितामृत म्हणजे आमचे चैतन्य लिलांसरी एक व्यास आसा, ताका वृंदावन दास ठाकूर, आनी तेणी जे पुस्तक बरयलां ताका चैतन्य भागवत म्हणटा. सुरवातीक चैतन्य मंगल म्हणटाले, म्हटल्यार चैतन्य मंगल 2 जाणांनी बरयल्लो आनी हो व्यास असल्या कारणान तेचे चैतन्य मंगलाचें नांव बदलून तेंच्यांनी चैतन्य भागवत ठेयलें. कित्याक व्यासदेव श्रीमद भागवतमूय व्यासदेवान बरयला. तर चैतन्य भागवत वृंदावन दास ठाकूर. तर हे दुसरो अवतार जालो. तिसरो चैतन्य महाप्रभू जेन्ना तेचे भक्त आफयताले न्हू, तेन्ना तो चैतन्य महाप्रभू साक्षात वयतालो आनी लोकांचो उद्धार करतालो. तर अशे एक चैतन्य महाप्रभूचे भक्त आशिल्ले जेचें नांव आशिल्लें नरसिंह आनंद ब्रह्मचारी. तर हो नरसिंह आनंद ब्रह्मचारी नरसिंह देवाचो व्हडलो भक्त आशिल्लो. म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभूचेर सगळ्यात तो खूब प्रेम करतालो. तर एक दीस चैतन्य महाप्रभू जेन्ना जगन्नाथपुरी रावताले आनी वर्सान वर्स वेस्ट बेंगॉलांतले म्हणजे नवदीप बंगालांतले भक्त ओरिसा येताले, पुरीन येताले आनी चैतन्य महाप्रभू मेळटाले. तर एक वर चैतन्य महाप्रभू तांकां आफयता आनी सांगता, फुडल्या वर्सा तुमी येवं नाका म्हणटा, कित्याक फुडल्या वर्सा हांव बंगालाक येतलो म्हणटा, तुमी हांगा येवं नाका म्हणटा. तर शिवानंद सेन आसता, थंय बाकीचे थोडे भक्त आसता, तांकां सांगता आपूण येतलो म्हणून, तुमी काय काळजी करपाची गरज ना म्हणून. तर शिवानंद सेन बीन रावता की चैतन्य महाप्रभू सांगला आपूण येतलो म्हणून. त्या वर्सा ते जगन्नाथपुरी येयना चैतन्य महाप्रभू मेळपाक. तर म्हटल्यार चिंतता की आयज 1 दीस जालो, 2 दीस जालो, आनी ज्या म्हयन्यान सांगलें चैतन्य महाप्रभू येतलो तो म्हयनो सगळे जावन वयता, पूण तरी चैतन्य महाप्रभू येयना थंयसर. तर ते मातशे खंतीत जाता, अरे आमकां म्हणटा चैतन्य महाप्रभू सांगलेलो येतलो म्हणून, पूण अजून मेरेन काय येवंक ना म्हणटा, कितें जालें. तर ते दुख्खान आसले.
तेन्ना नरसिंहानंद ब्रह्मचारी येता थंयसर आनी विचारता कितें जालें काय म्हणटा, तुमी इतले टेन्शनान खंय दिसता, इतले खंत कसली घेतल्या काय म्हणून. तर तो सांगता चैतन्य महाप्रभून सांगलेलें आमकां आपूण येतलो म्हणून, पूण अजून मेरेन कांय येवंक ना म्हणटा. तर नरसिंहानंद ब्रह्मचारी सांगता अशें म्हटलेलें राव म्हणटा, आपूण चैतन्य महाप्रभू आफयतलो म्हणटा आनी येता ते तिसऱ्या दिसा म्हणजे 3 दिसांनी चैतन्य महाप्रभू हांगा येतलो म्हण सांगता. आनी नरसिंहानंद ब्रह्मचारी कोण ते सगळ्यांक खबर आसलें की तेची भक्ती कितें आसा काय म्हणून. जर कोणाची भक्ती सारकी तीव्र आसा न्हू तर देवाक सगळे ओढून आफोवन हाडूं शकता. तर आमची भक्ती ही नरसिंहानंद ब्रह्मचारी भाशेन आसा. कृष्ण स्वता आमच्या घरान येवं शकता जर आमी आपयले जाल्यार. तर नरसिंहानंद ब्रह्मचारी ध्यान करता आनी म्हणटा चैतन्य महाप्रभू आफोवन हाडटा आनी सुंदर तरेन आफयता. तो जेन्ना चैतन्य महाप्रभू ध्यानान आफयता, चैतन्य महाप्रभूच्या रस्त्याच्या फुडें तो फुलां उडयता, सुंदर सुगंधीत वास घालता, म्हणजे सुंदर ताका वातावरण रस्ते करून तशें आफयता ताका. तर चैतन्य महाप्रभू तो सांगता 2 दीस जाता, सांगता चैतन्य महाप्रभू पानी हटी पावला म्हणटा आनी फाल्यां दनपारां तो पावतलो म्हणटा. आनी शिवानंद सेनाक सांगता आपूण फाल्यां सकाळीं तुमगेर येता आनी म्हाका थोडें धान्य दी म्हणटा. आनी आपूण चैतन्य महाप्रभू खातीर स्वता रांदतलो म्हणटा, भोग रांदतलो आनी वेगवेगळे व्यंजन करतलो. तर शिवानंद सेन ताका खबर आसता की हो नरसिंहानंद ब्रह्मचारी सादारण न्हू म्हणून. तर ताका जाय जाय मागलेले सगळे तांदूळ दिता ताका, दाळ दिता ताका, सगळे जे जे मागलेले तेणी वस्तू सगळे हाडून दिता. आनी नरसिंहानंद ब्रह्मचारी रांदपाक सुरू करता आनी रांदता आनी बरें भोग अर्पण करता. तर नरसिंहानंद ब्रह्मचारी जेन्ना भोग अर्पण करतालो 3 तेचे भाग करता. एक भाग तो आपलो जो स्वामी आसा नरसिंह देव ताका दिता तो. दुसरो भाग आसता तो जगन्नाथ, म्हणजे जगन्नाथ त्याच्या घरान आसता शिवानंद सेन थंयसर, जगन्नाथाक दिता अर्पण करता. आनी तिसरो भाग तो करता चैतन्य महाप्रभू खातीर दवरता. पूण जाता कितें, तेणी ध्यानान आफयल्लो चैतन्य महाप्रभू थंय येता आनी सांगता आपणाक खूब भूक लागल्या आनी आपले तर तो प्लेटीन आसा ती थाळीन आहा ते खाता, जगन्नाथाची थाळीन आहा ते खाता आनी तिसरो नरसिंह देवाचे थाळीन आसले ते खाता. तिनूय थाळी प्लेटी आसता त्यो गायब जाता, म्हणजे सगळ्यो तिनूय थाळींच्यो खाता. आनी नरसिंहानंद ब्रह्मचारी व्हडले हाड हाय हाय कितें केलें काय म्हणटा, तूं तिनूय येतले काय खाल्ले काय म्हणटा, तुका आपणीन एके प्लेटीन वाडल्या, तूं जगन्नाथाचे खाल्ले ते आपूण मानूं शकता कित्याक तूं जगन्नाथ म्हणटा, तूं आनी जगन्नाथ काय फरक ना. म्हटल्यार नरसिंह देवाचे कित्याक खाल्ले काय म्हणटा, नरसिंह देव म्हाजो स्वामी म्हणटा, जर स्वामी उपाशी आहा जाल्यार आपूण कसो खावं शकता, आपूण उपाशी रावतलो म्हणटा. आनी चैतन्य महाप्रभू व्हडल्यान हसता कित्याक चैतन्य महाप्रभू तेची फकाणां करतालो. ताका खबर आसलें की तेची भावना कशी आसा, त्याचो प्रेम नरसिंह देवा खातीर कसो आसा. आनी एका नरसिंहानंद ब्रह्मचारीकूय खबर आसलें की तो तोय फकाणां करतालो. तो बेश्टो म्हणटा की तुवें कित्याक खाल्लें म्हणटा, ताका खबर आसता की नरसिंह देव चैतन्य महाप्रभू म्हणून नरसिंह अवतार हा तो स्वता देवाचोच अवतार आसा. तर तरी तेंची अशी दिव्य लिला जाता. आनी शिवानंद सेनाक सांगता की म्हाजो इश्ट देव आसा नरसिंह देव तो उपाशी आहा म्हणून, चैतन्य महाप्रभू तें तिगांयचे खाण उडयले म्हणून म्हाका आनीक हे दी म्हणटा, अन्न दी म्हणटा, आपूण आनीक रांदता म्हणटा आनी म्हाज्या नरसिंह देवाक आपूण रांदून भोग अर्पण करतलो. तर शिवानंद सेन मातसो म्हणटा हांगर कोण काय दिसना म्हाका, कित्याक चैतन्य महाप्रभू येयल्लो तो फक्त नरसिंह आनंद ब्रह्मचारी ताकाच दिसतालो. चैतन्य महाप्रभू फुड्यान बसून खाता म्हणल्यार कोणाक दिसनासलो तो. आनी हेंकां दिसता हो पिसो आला म्हणून, जाल्यार फटींग सांगता दिसता, कितें तरी गडबड दिसता. तरी आसतना भक्त आसरेचेर संदेह ठेवून खरो तो हाडून ताका अन्न दिता, परत रांदता तो आनी परत रांदता आनी नरसिंह देवाक भोग अर्पण करता. आनी चैतन्य महाप्रभू खाता, प्रसाद अर्पण घेता आनी वयता परत जगन्नाथपुरी वयता. म्हटल्यार चैतन्य महाप्रभू येयल्लो काय ना कोणाक कळोंक ना. ते दिसपाक तांकां दिसता की चैतन्य महाप्रभू येयल्लो त्याच्या मनान येयला काय खरो येयल्लो काय कळना, कित्याक प्लेटींतले जे भोग अर्पण केल्ले ते गायब जाल्लेले आसा, ते आसना थंयसर गायब जाल्ले. चैतन्य महाप्रभू खाल्लेले आसता ते. काय आतां कितें जालें कांयच समजना. नरसिंह आनंद ब्रह्मचारी हो आहा तो खरें सांगता काय कितें कांयच कोणाक कळोंक ना. तर तशें करून करून 1 वर्स जाता आनी फुडल्या वर्सा जेन्ना ते परत जगन्नाथपुरी वयता आनी चैतन्य महाप्रभू मेळटा, चैतन्य महाप्रभू सांगता याद आसा काय म्हणटा, फाटल्या वर्सा आपूण येयल्लो आनी हेणी नरसिंहानंद ब्रह्मचारी इतले सुंदर पदार्थ केले, इतले प्रसाद सुंदर केल्लो, आपूण तेचेर फिदा जाला म्हणटा, आपणाक इतलो आवडलो तो प्रसाद म्हणटा. तेन्ना 1 वर्सा उपरांत सगळ्या भक्तांक कळटा चैतन्य महाप्रभू साक्षात येयल्लो म्हणून थंयसर. जाल्यार 1 वर्स सगळ्या मनान कितें आसलें, डावट आशिल्लो, संशय आशिल्लो की चैतन्य महाप्रभू येयल्लो काय ना म्हणून. त्या खातीर जेन्ना भक्त अशे क्रिया करता आमकां संदेह दवरपाक जायना, कित्याक भक्त जेन्ना देवाक आफयता देव साक्षात रुपान थंयसर प्रकट जाता येता. तशी अशी एक सुंदर लिला आसा. तर त्या खातीर चैतन्य महाप्रभूचे जे आसा वेगवेगळ्या रुपांनी ते उद्धार करता. जशें आयज आमी 3 उद्धार पळयलेले आसा. तर पयली चैतन्य महाप्रभू साक्षात जेन्ना कोणाक मेळटा तेन्ना ते उद्धार करता. दुसरे केन्ना केन्ना चैतन्य महाप्रभू कोणाचे भक्त आसा तेंच्या शरिरान वयता आनी तेंचो बाकीच्या भक्तांचो लोकांचो उद्धार करता. आनी तिसरे खास भक्त जेन्ना आफयता
तेन्ना सद्या चैतन्य महाप्रभू थंय येता आनी तेंचो उद्धार करता. अशें म्हणटा थंयसर चैतन्य महाप्रभूचो आनी एक भक्त आशिल्लो जेचें नांव आसलें राघव पंडित. खूब टायम पयलीं आमी तुमकां तेची कथा हांवें बारीक थोडक्यान सांगलेली की तेचो देवा कडेन भोग अर्पण करपाची जो स्तर आसलो आमी चिंतूं सुद्दां शकना. जी याद आसा तुमकां जाल्यार आडसाला जेन्ना तो हाडटालो आनी चुकून तो हात लागलो वंटीक आनी वंटीचो हात मागीर तो आडसालाक लागलो. ती आडसाल तो पयसून हाडटालो आनी ती मागीर येताली आनी ती जर मातशी कंटेमिनेट जाली तेची दुशीत जाली खंय दिसली ताका भायर उडयतालो तो. पयशे चड मरून तो व्हडली व्हडली हाय क्वॉलिटी दितालो. तर अशे जे भक्त आसा तर चैतन्य महाप्रभू सांगता की आमच्या आचार्य सांगता 4 जाग्याचेर सदांच आसता म्हणटा. सगळ्यांत पयली जागो आसा जेन्ना नित्यानंद प्रभू नाचता तेन्ना चैतन्य महाप्रभू थंय प्रकट जाता. नित्यानंद प्रभूचो डान्सिंग पळोवपाक तेचें नृत्य पळोवपा खातीर हो जागो थंय चैतन्य महाप्रभू सदांच आसता. दुसऱ्या जाग्याचेर जेन्ना चैतन्य महाप्रभू आसा तो म्हणजे सची माता तेची आवय जेन्ना आसा चैतन्य महाप्रभू भोगा अर्पण करता प्रसाद दिता ते खावपा खातीर चैतन्य महाप्रभू साक्षात रूपान येता. तिसरो जागो आसा तो म्हणजे राघव पंडित. राघव पंडित सरी जेन्ना रांदता आनी चैतन्य महाप्रभू आफयता तर चैतन्य महाप्रभू थंयसर येता तर राघव पंडिताचे भोग स्विकार करपा खातीर. तर अशें राघव पंडिताचे चैतन्य महाप्रभूची खूब कृपा आशिल्ली. तर हो राघव पंडित अशा भक्तांचो जर दुसरो भक्त आनी कोण वेगवेगळे संघ घेता तर ते सरिया भक्त शुद्ध जावं शकता. तर ही राघव पंडिताची थोडी आसा. दुसरें आमी आनी एक भक्ताचे जस्ट तुमकां सांगलें शिवानंद सेन तो रावतालो आनी ताका मातसो डावट येयल्लो नकुल ब्रह्मचारीचेर. हो शिवानंद सेन सरिया कोण सादारण भक्त नाशिल्लो. अशें म्हणटा तो खूब श्रीमंत आशिल्लो आनी त्या कारणान तो भक्तांची सगळी आयोजन करतालो. यात्रा मॅनेजमेंट तो पळयतालो सगळे यात्रा भक्तांक कशें व्हरपाक जाय तेंचे वचपाचे तेंचे रावपाचे तेंचे खावपाचे सगळी सुविधा शिवानंद सेन पळयतालो. आनी तो भक्तां कडले कांय पयशे सद्या घेनालो सगळे आपल्या बोल्सांसून सगळे मोडटालो. तर अशी तरी एक फावटी शिवानंद सेनाची दया भावना कृपा आसा तेचेर एक बारीकशी लिला आसा. तर जेन्ना ते बंगालासून हांगा येताले जगन्नाथपुरी ओडिसा तेन्ना कितलेच भक्त तेचे कडेन येताले आनी भक्त चलून येवपाक तांकां म्हयन्याचे म्हयने लागताले. अशें ना की फ्लायट घेतली आनी 1-2 वरां भितर पावले अशें जायनासलें पयलीं. नाजाल्यार ट्रेनीन येयलो अर्द्या दिसा भितर पावले ना चलून येताले तांकां आनी खूब दीस लागताले चलून येवपाक. आमकां याद आसा सुरवाती सगळे चैतन्य महाप्रभू सगळे येता तेन्ना सगळे चैतन्य महाप्रभू फास्ट येयल्ले आसता. इवन थोडे भक्त येयले तांकां 13 दीस लागले की धांवून येयल्ले आसता. म्हणजे सादोच चलून येताले तांकां म्हयने लागताले येवपाक. तर शिवानंद सेन येतालो आनी जेन्ना टोल नाके आसता थंय तांकां तो हे दितालो टॅक्स भरतालो. तेंची प्रसादाची अरेंजमेंट प्रत्येक जाग्याचेर तांकां तंबू मारून तांकां रावपाची सुविधा करतालो तांकां खावपाची सुविधा करतालो. तर तेंच्या एक दीस पार्टीन येवपाचे हितून आसतना तेंचो एक कुत्रो येता तेंच्या वांगडा आनी हो कुत्रो शिवानंद सेन तेचेर खूब आकर्शण करता आनी शिवानंद सेन ताका खूब बरो करतालो. कित्याक कुत्रो सरी येता तर कुत्र्याक तो वाडटालो ताका प्रसाद दितालो कुत्र्याक तो तेचे कडेन व्हरतालो आनी मदीं एक दीस तो कुत्रो गायब जाता. म्हणजे कुत्रो दिसत ना ताका. शिवानंद सेन सगळ्यांक विचारपाक कुत्रो खंय गेलो काय म्हणून. आनी कित्याक शिवानंद सेनाचो तेणी त्या कुत्र्यान संघ घेतलेलो ते कुत्र्याक सरिया परम सिद्धी प्राप्त जाता. तर अशें सांगता. तर आयज सरिया तुमी सकाळी जर कोणी जपा टॉक ऐकला शरण प्रभून सुंदर एक लिला सांगलेली. तर चैतन्य महाप्रभू सरिया जेन्ना ते पपी ल्हान कुत्र्यांक घेवन येयल्लो खूब तरेचे कुत्रे आसता ते आनी भितरलो एक कुत्रो आसता खूब सोबीत आसता. ते सोबीत कुत्र्याक सगळे गांवांतले भुरगे ते म्हणटात आपूण व्हरतलो आपणाक जाय म्हणजे चैतन्य महाप्रभू म्हणटा आपणाक तोच आवडलो म्हणटा सगळ्यांक तोच कुत्रो आवडलेलो. आनी त्या कुत्र्याक जेन्ना घरा व्हरता कित्याक निमाय एक ब्राह्मण आसा ब्राह्मण केन्ना कुत्र्याक आपल्या घरांत थेयना. कित्याक कुत्रे जरी वफादार आसता खूब बरे आसता म्हटल्यार कुत्रे जे आसा मनशाचे जे घरांत रावता तेचे पुण्य व्हरता. त्या खातीर ब्राह्मण आसता ते कुत्र्यांक चड करून थेयना खूब कमी ठेवपाक जायना एक्चुली. पूण तरी तेंचे दुसरे गूण आसा जशे ते वफादार आसता दुसरे आसता ते शितूर आसता. तर ते गूण आसात तेंचे म्हटल्यार तरी दुसरें म्हणजे शौच जो कोण डिटी वर्शीप करता देवाची पुजा करता ते कुत्रे कोण थेयता तर तेंचे अशुद्ध जाता ते दुसरी गजाल आसा. तर हांगा शिवानंद सेनानूय तर जेन्ना तो कुत्रो गेलो ते सारके हालपाक लागले म्हणजे खंय गेलो आनी ताका सिद्धी जाता. तर चैतन्य महाप्रभू सगळे जेन्ना व्हरता ताका आपल्या घरान तेची आवय थेयना कित्याक ती आवय ब्राह्मणी आसता. म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभू जेन्ना न्हांक वयता तो कुत्रो वयता आपोआप वयता तेच्या आवय वांगडा वयता. म्हटल्यार तो कुत्रोन मातसो चैतन्य महाप्रभू संग केल्लो म्हणून ते म्हणटा की दोनूय पांय वयर करून तो नाचतालो आनी हरे कृष्ण महामंत्र म्हणीत सगळे कडेन गावपाक लागलो तो. आनी सगळ्या लोकांनी पयले कशें ते कुत्र्याचो उद्धार जालो. कुत्र्या खातीर एक वैकुंठाची विमान येता आनी ते कुत्र्याक घेवन वयता हे सगळ्या लोकांच्या फुड्यान जाले. तर सांगपा उद्देश जेन्ना भक्तांची आनी देवाची कृपा जर आसा मनीस तर सोडूनच दी जानवरांचेर सरिया कृपा प्राप्त जाता.
आमी जेन्ना चैतन्य महाप्रभू पयले फावट जेन्ना वृंदावन वचपाक धांवून गेल्लो थंयसर सर चैतन्य महाप्रभू अशी लिला दाखयली. तर चैतन्य महाप्रभू म्हणटा एक हे आशिल्लो शिष्य आशिल्लो, तेणी पयले की समोरसून वाघ येतालो, म्हणजे एक टायगर येता फुडल्यान, आनी चैतन्य महाप्रभू वाघाचेर एक थापाट मारून ताका सांगता तूं देवाचें नांव घे म्हणून. कुशीक ते हरण आसता, हरण भियातालो वाघ आपणाक खातलो काय ना म्हणून. पूण जाता कितें, तो वाघ आनी हरण येता आनी एकामेकांक आलिंगन करता आनी सगळे हत्ती वाघ शिव सगळे भालू व्हडल्या व्हडल्यान हात वयर करून देवाचें नांव घेवंक लागता. तर ही चैतन्य महाप्रभूची कृपा आसली. त्या खातीर आयज मेरेन सर ह्या जो वाठारान चैतन्य महाप्रभू ही लिला केली ताका झारीखंड फॉरेस्ट म्हणटा. तर झारीखंड जो जागो आसा, जो गांव आसा, त्या गांवान चैतन्य महाप्रभू ही लिला केल्ली. तर आमी सर ह्या कलियुगाचे चडशे लोक आसा, आमी सर ह्या एक तरेन जानवरां भाशेन आमची जीवन शैली आसा. आमी कितले सांग देवा बद्दल, आमी जशी जानवरांक काय फरक पडना तसो आमी देवा बद्दल आयकून सर जी भक्ती निर्माण जावंक जाय, देवा प्रती जे समर्पण निर्माण जावंक जाय, तो समर्पण आमी दाखयतना. त्या खातीर चैतन्य महाप्रभू आनी तेचे भक्त आसा ते आमकां उठयता, हालयता आनी आमचो उद्धार करता. तर असो हो आशिल्लो शिवानंद सेन. फुडें तेची आनी एक बारीकशी लिला दाखयता. ती लिला तरी हांव सांगता तुमकां, कितें बेश्टी आमी वाचली जाल्यार ती लिला आमकां कळची ना. तर शिवानंद सेन जेन्ना लोकां खातीर अरेंजमेंट करतालो, मॅनेजमेंट पळयतालो, तर एक दीस जाता कितें, थोडे भक्तांक थंयसर रूम मेळना, रावपा खातीर जागो मेळना. तर ते भक्त भायरूच आसता आनी नित्यानंद प्रभू सर तेंच्या कडेन वयता. नित्यानंद प्रभू जेन्ना कळटा की थोड्या भक्तांक रावपाची सुविधा प्राप्त जावंक ना, तर हांगासर सारकी सेवा सारकी जायना, नित्यानंद प्रभू धांवून येता आनी शिवानंद सेन थंय आसलो, समोर आसलो, येता आनी तेच्या छातयेचेर खोट मारून ताका सकयल उडयता. आतां आमी अशें चिंतूंक शकना, कोण समजा मॅनेजमेंट करता आनी थंयसर कोण येयलो आनी तेचेर मातशी चूक जाली म्हणून खोट मारता आनी समजी सकयल उडयता. तर शिवानंद सेनाचेर जेन्ना खोट मारता, नित्यानंद प्रभूचो सकयल पडटा, म्हटल्यार उठ्ठा आनी व्हडल्या व्हडल्या उडक्यो मारून नाचपाक लागता आनी म्हणटा आपूण धन्य भाग जालो म्हणटा की नित्यानंद प्रभूचे चरण धुळी जी आसा ती आपल्या छातयेक लागले म्हणटा आनी आपली छाती घट आसा म्हणटा. नित्यानंद प्रभूचे पांय जे आसा कोमळ आसा ते दुखले आसूं शकता म्हणून. तर जी भावना जेन्ना नित्यानंद प्रभू पळयता, नित्यानंद प्रभू हांसपाक लागता, तो हांसता. तर ही लिला जी आसा अशी करता ते फक्त भक्त आनी देव समजूं शकता. त्या खातीर जी भक्त आनी देवाचो संबंध आसा तेच समजूं शकता. केन्ना केन्ना ते कित्याक वागता, अशें कित्याक करता ते केन्ना केन्ना खूब फावटी कळना अशें कित्याक करता. तर महाभारतान सर एक प्रसंग येता, ज्या प्रसंगान आजून मेरेन लोक आसा न्हू, भीष्म पितामह आसा ताका केन्ना केन्ना वायट म्हणटा, खास करून भक्त. थोडे भक्त कोण तेंची भक्ती सुरवातीक आसा ते भीष्म पितामहाचेर संदेह घेता की भीष्म पितामह कौरवाच्या सायडीसून कसो झगडलो काय म्हणटा. तो तुम्ही म्हणटा कृष्णाचो भक्त, तुम्ही म्हणटा 12 महाजनांतलो एक महाजन, तो महाजन असलो तरी असताना तो कौरवांच्या वाटेनसून कसो झगडलो. कौरव म्हणजे अधर्म, तर अधर्माच्या वाटेनसून कसो झगडलो. म्हणजे आमकां कळपाक जाय की भीष्म पितामह आसा ताका कृष्णाचे काळजान कितें आसा तें खबर आसलें. कृष्णा आख्ख्या संवसाराक दाखोवंक सोदतालो की जर कोण भीष्म पितामह सारको सर शक्तिशाली योद्धा आसा, जाका इच्छा मृत्यू आसा, ताका कोणूच मारूं शकना, तरी जर तो अधर्माच्या वाटेनसून झगडात जाल्यार तेची हार जातली म्हणून. तर कृष्ण दाखोवंक सोदतालो की सगळे संवसाराक. आनी भीष्म पितामहाचो कृष्णा कडेन संबंध कसो आसा, वीर्य रस आसा. भीष्म जेन्ना कृष्णाचेर बाण मारता आनी कृष्णाच्या दिव्य शरिरांतून जेन्ना रगत भायर येता तेन्ना भीष्म पितामह खूश जाता. तर आमी म्हणीत देवाच्या आंगासून रगत येता आनी आमी खूश जाता. आमी खूश जावचे ना, कित्याक भीष्माचो रस आसा दुसरो आसा. भीष्म वीर्य रसान आसा आनी योद्धा जे आसता दुसऱ्या समोरच्या योद्धाच्या आंगासून जेन्ना रगत येता ते पळयता तेन्ना ते खूश जाता. आनी कृष्णाचें शरीर दिव्य आसा, त्याच्या हितूनचो रगत येवं शकना. म्हटल्यार भीष्म पितामह खूश करपा खातीर कृष्णा दाखयता आपल्या शरिरांसून रगत येता म्हणून. आनी ते रगत कोणा खातीर दाखयता कृष्णा, भीष्म पितामह खातीर. आनी जे बाण मारता आमी देवाक फुलां अर्पण करता. तर भीष्माचे बाण मारतालो कृष्णाचेर, अर्जुनाचेर मारतालो, केन्ना केन्ना कृष्णाकूय लागताले ते बाण. कृष्णा कितें चिंतता की भीष्म पितामह आपणाचेर फुलां मारता म्हणून. तर अशें जे देवाचे आनी भक्तांचो संबंध आसा सगळे समजूं शकना की भक्त आनी देव कसो कित्याक वागता. ते खातीर अशें म्हणटा, खास करून कृष्णाचे भक्त आसता कित्याक कशें वागता आमी संदेह घेवपाक जाय, डावट करपाक जायना हेणी अशें कित्याक वागले काय म्हणून. जर आमी डावट करपाक लागले हे भक्त असो कित्याक वागता, आमी फसतले, आमचो अपराध जातलो. ते खातीर देव तांकां प्रेरणा दिता, जे खरेंच साक्षात देवाची शरण घेतलेले आसा तांकां मनानसून देव प्रेरणा दिता की कशें वागपाक जाय आनी कितें करपाक जाय, कितें उलोवपाक जाय ते. तर ते देवाचे आदेशा अनुसार ते वागता. तर तशें चैतन्य महाप्रभूचो खास करून नित्यानंद प्रभूचो एक शिष्य आशिल्लो, तेचे ही एक लिला सांगून हांगा रावता, गदाधर म्हणून.
तर गदाधर दोन आसा, गदाधर नित्यानंदपूरचो पार्शदूय आसा आनी गदाधर चैतन्य महाप्रभूचो पार्शद आसा. तर हो नित्यानंदपूरचो पार्शद आशिल्लो ताका मदींच रातचे उठून चिंतपाक येयलो आनी ताका दिसलें की गांवांत एक तो काजी आसलो, तो काजी भक्त जावचो म्हणून. रातचे 12 वरांचेर ताका दिसलें की काजीक भक्त करचो म्हणून. तर कितें केलें न्ही, रातचे 12 वरांचेर धांवन ते काजीच्या घरा गेलो आनी ए काजी उठ रे उठ म्हणपाक लागलो. तर काजी थंयसर न्हिदलेलो. काजी म्हणजे गांवांतलो मुखेली आसता, आमची जशी पदवी आसा ती, आमी म्हणटा सावकार म्हणटा नाल्यार मुणकार, कसो पदवी आसता गांवांत, नाल्यार सरपंच म्हणटा तसो. ते गांवांतलो काजी आसलो, ताका उठयता तो रातचो आनी काजीचे सिपाही आसता ते पळोवन भियाता. म्हटल्यार पळयता की जरी हो व्हडले व्हडले आड्डो मारता, म्हटल्यार एक साधू आसा, गदाधर आसलो एक साधू वेशान आसता, म्हणजे एक साधू येयला आनी तो व्हडले व्हडले आड्डो मारता म्हणटा. आनी हो काजी उठोवन येता भायर आनी विचारता ताका कितें जालें काय म्हणटा. तो म्हणटा आतां तूं कृष्णाचें नांव घे म्हणटा. आनी काजीक कळटा की हेची कितें भावना आसा. तो म्हणटा ना, आपूण नांव घेवचो ना म्हणटा. ना म्हणटा तूं आतांच नांव घे म्हणटा, कृष्णाचें नांव घे म्हणटा. तर काजी म्हणटा ना ना ना, फाल्यां घेता, आपूण कृष्णाचें नांव फाल्यां घेता म्हणटा. जेन्ना गदाधर आयकता की काजीन कृष्णाचें नांव फाल्यां घेता म्हटल्यार कृष्णाचें नांव फाल्यां घेता म्हणपाक तेणी आतां कृष्णाचें नांव घेतलें. व्हडल्यान खूश जाता, व्हडले व्हडले उडक्यो मारून नाचपाक लागता, म्हणटा जय जय तुवें कृष्णाचें नांव घेतलें म्हणटा आनी वयता परत. तर अशें जे भक्त वागता केन्ना केन्ना भायल्या लोकांक ते पिशे कहे दिसूं शकता. म्हटल्यार ते पिशे आसना, ते देवाच्या भक्तीन ते लीन जाल्लेले आसता, तांकां ते भक्तीचो रस ते चकता, ते खातीर ते कशें वागता ते केन्ना कळना. तसो चैतन्य महाप्रभूचो एक शिष्य आशिल्लो मुकुंद म्हणून. तो मुकुंद सरिया वैद्य आसता, म्हणजे डॉक्टर आसता तो, आनी राजा कडेन तो ताका तपासपाक गेल्लो आसता. आनी ही काणी तुमकां सांगलेली, राजाच्या फाटल्यान ताका मोर पंखान फॅन करतालो राजाक. मोर पंख जेन्ना तो पळयता, मोराची याद येता ताका, मोराची याद येवन ताका कृष्णाची याद येता. आनी तो राजा वयर आसलो, सोपाणाचेर वयर आसता, तो बेशुद्ध जाता आनी सोपाणासून सकयल पडटा तो. आनी राजा म्हणटा कितें जालें, आनी तो जेन्ना शुद्धी जाता तो सांगता आपणाक फीट आसा म्हणटा, आपणाक एपिलेप्सी म्हळ्यार फीट आसा म्हणून त्या खातीर आपूण पडटा म्हणटा केन्ना केन्ना. पूण राजाक कळटा कितें ही एपिलेप्सी न्ही, फीट न्हू म्हणटा, हेका कृष्णाची याद येयली म्हणटा आनी त्या खातीर तो ह्या भावनेन गेलो. तर अशे भक्त आसा तेन्ना आनी कृष्ण आसा ते अशी लिला करता, ते केन्ना केन्ना आमकां कळना. तशें चैतन्य महाप्रभू सगळे उद्धार करता, जसो नकुल ब्रह्मचारी आसलो. खुबश्या लोकांक विश्वास नासलो की नकुल ब्रह्मचारी चैतन्य महाप्रभू नकुल ब्रह्मचारीच्या शरिरान गेला म्हणून, पूण गेल्लो खरो. खुबश्या लोकांक विश्वास नासलो की नरसिंहानंद ब्रह्मचारीन खरोच चैतन्य महाप्रभू आफयल्लो आनी चैतन्य महाप्रभून तो तेचो प्रसाद खाल्लो म्हणून. ना, 1 वर्सा उपरांत चैतन्य महाप्रभून जेन्ना सांगलें तेन्ना कळ्ळें. ते खातीर जेन्ना आमी भक्त सांगता ताका डावट करपाक खूब आमी त्रासान पडूंक शकता. कित्याक जर खरें तशें जाल्लेलें आसा जाल्यार आमी तेचो अपराध जातलो. ते खातीर जर भक्त कितें सांगता तर आमकां इवन आमकां फटींग दिसता तरी आमकां तेचेर विश्वास ठेवंक जाय. कित्याक जरी ते फटींग सरी आसले आमचे कांय फरक पडचो ना. जर तेणी फटींग जाल्यार तर ताका प्रॉब्लम जातले, आमकां कांय ना. म्हटल्यार जेन्ना भक्त सांगता तर निमाणो एक हांव हे तत्व सांगून हांव हें करता. अशें म्हणटा, जेन्ना कोण आमकां आदेश सरे दिता तर तेची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता. तर तेणी चुकीचो सरे दिला ते फळ ताका प्राप्त जातले. म्हटल्यार आमी तरी विवेक बुद्धी केन्ना केन्ना वापरची पडटा, कितें करपाक जाय आनी कितें ना तें. आनी ती विवेक बुद्धी आमकां देवाचें आमी जे सततम जर आमी अध्ययन करता, नामस्मरण नाल्यार आमी कथा आयकता, विवेक बुद्धी देव स्वता दिता. आनी तेन्ना आमी ती विवेक बुद्दीन जेन्ना वागता तर देवाच्या आज्ञे अनुसार वागल्या समान आसा. तर पूण तरी आसतना जे भक्त आसतना आमी ताका कित्याक वागता तेचेर आमी डावट धरूंक फावना. ताका आमी तेंची स्पेस म्हणटा ती दिवपाकूच जाय आनी आमी थोडो सेफ डिस्टन्स ठेवपाक जाय, म्हणजे थोडो. तर आयज आमी ही चर्चा केली, फुडें आनीक थोडी आमी फाल्यां चर्चा पळोवया.